गुड मॉर्निंग. जशें की तुमी हांगासर पळोवपाकूच शकता, सकाळची जाल्या न्ही 7 आनी हो म्हजो एग्जॅक्ट टायम उठपाचो. केन्ना केन्नाय अशें जाता की बेगीन जाग येता, बट सकाळचें न्हू लेट जाग येता अशें जायना, कित्याक की हांव सदांच आलार्म लावन न्हिदता. सकाळीं 7 म्हजो आलार्म वाजता मोबायलाचो आनी मागीर त्या टायमार उठप जाता. उठलें की ना पयलीं हांव हेका केन्नाच उठयना. हांव उठ्ठा आनी पयलीं भायर येता, सो दॅट मातशें घराचें मेन डोर जें आसा पळय न्हू तें ओपन करप. मेन डोर, विंडोज, किचनांतले विंडोज हें सगळें जें आसा पळय न्हू तें ओपन करून दवरता. कित्याक की तुमकां आतां खबरच आसा न्ही, रातभर अशें सगळें बंद आसता न्ही, सो वारो जो आसता पळय न्हू तो जाट असो जावन येयल्लो आसता आनी कोमट अशें क्लायमेट एनवायरमेंट जें आसता पळय न्हू घराचें तें जाता. तेका लागून हांव पयलीं उठलें की सगळें हें ओपन करता, विंडोज डोर्स बी सगळें, आनी 5 ते 10 मिनटां जें आसा पळय न्हू मातशें भायर उबें रावता विंडो कडेन येवन, सो दॅट नॅचरल एअर जें आसा पळय न्हू भायलो क्लायमेट, भायर पक्ष्यांचो आवाज हें सगळें मातसो एन्जॉय करप. आनी मागीर भितर येवन मागीर फ्रेश जाता, मातशें ब्रश करप एंड ऑल. आनी हांगासर एक गोश्ट तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हांव सकाळ फुडें उठल्या त्या बरोबर न्ही केन्नाच अशें तोंड धुता पळय तेन्ना फेस वॉश किंवा साबण जो आसा पळय तो लायना. पयलींच्यान संवय कित्याक म्हणून खबर ना. आतां जेन्ना मागीर ब्रेकफास्ट बी जालो की शावर घेता न्ही तेन्ना मागीर हांव सोप किंवा फेस वॉश जो आसा पळय तो लावन तोंड दिता. सकाळ फुडेंच हांव बेश्टें तोंडार उदक मारून पुसून घेता. मागीर हांगासर भितर येता म्हटल्यार न्ही 6:15 किंवा 7:20 असो न्हू टायम जाता. मागीर येवन हेका उठोवपाचें काम, आनी हेका उठोवपाक चड एफर्ट घेवपाक पडना. रुमान येवन रुमांतली लायट जी आसा पळय न्हू ती ऑन केली की ना हो रोखडोच जागो जाता. सो एक आवाज दिवपाचो, हो रोखडोच जागो जाता. आनी हेचें उठलें त्या बरोबर जें काम आसता पळय न्हू तें म्हणल्यार म्हाजो यूट्यूब स्टुडियो चॅक करपाचो. कितले व्ह्यूज येयले, कितले लायक्स येयले, कोणी कमेंट केलो हें सगळें न्ही तो पयलीं उठोवन पळयता. हांव उठलें त्या बरोबर अशें मोबायल बी घेवन बसना. सो म्हाजें न्ही लायनअप आसता कामां ती हांव पयलीं करून घेता. सो केंस मातशें उगोवन घेवपाचें, नाजाल्यार गरमी जाता न्ही मागीर. आनी मागीर घरांतलें पयलें काम जें आसता पळय न्हू तें आसता म्हाजें घरान झाडू मारून घेवपाचें. सो जी आतां फ्रेशन अप जावप, डोर ओपन करप हें कितें हांव काम म्हणना रेगुलर अशें, बट जी कितें कामां आसता पळय घरचीं तितूंत भितर फर्स्ट काम जें आसता पळय तें झाडू मारप. तें मारले शिवाय म्हाज्यान कशींच बाकीचीं कामां जीं आसा पळय ती करपाक जायना. फर्स्ट म्हाका घरान झाडू मारून निवळ करून घेवपाक जाय. सो हांव कितें करता पयलीं सगळ्याक न्ही झाडू मारून घेता हांगासर. आनी हांगा झाडू मारता म्हणल्यार न्ही कमीत कमी म्हाका 15-20 मिनटां तरी लागताच. 15 सोडात 20 मिनटां मिनिमम म्हाका लागताच. हॉल, किचन, भायर गॅलरी, स्टेअरकेस, मागीर फुडल्यान झाडू मारप आसता, हें सगळें करता म्हणल्यार म्हाजी 20 मिनटां हांगाच वतात. पयलीं सावन न्ही घरा कडल्यान पळोवन येयलां, माँ बीन जी आसा पळय न्हू सकाळ फुडें उठल्या त्या बरोबर सान मारताली. आनी आमी बी घरा कडेन अशेंच करा. सकाळ फुडें उठल्या त्या बरोबर पयलीं सान मारप, मागीर बाकीचें ब्रेकफास्ट एंड ऑल जें कितें कामां आसा ती करून घेवप. आतां ती संवयच जावन पडला. आनी मेन म्हणल्यार कितें आतां घरान आमी सान मारताच, आनी भायर जर ज्या आंगणान म्हण जावं स्टेअरकेसीचेर म्हण एक दीस अशें सकाळ फुडें सान मारुना न्ही, सांजचें म्हणल्यार अशें जाता जाणा की रस्त्यान भायल्यान वयता तो लोक पळोवन म्हणटलो, अरे खूब दीस जाली दिसता ही घरा कडेन ना आसतली, दारान कचरो पळय कितलो तो, अशें जाता न्ही. स्पेशली ह्या समर सिजनान पानां जी आसा पळय ती खूब गळून पडटा न्ही तेका लागून. घरांतलो सान्न कोयर केलो की ना मागीर हांव येता रुमान आनी बसून न्ही एक 5 मिनटां शांत अशें बसून उदक पिवपाचें काम. उठलें त्या बरोबर ब्रश केलो की ना म्हाज्यान रोखडेंच न्ही उदक पिवपाक जायना. म्हणल्यार संवय ना अशें आनी तोंडाक टेस्ट जो आसा न्ही तो वेगळोच येता. सो हांव कितें करता, मातशें झाडू बी मारून जालें की ना मागीर बसता आनी 5 मिनटान उदक पिता. आनी तेदो म्हळ्यार हो आपलें फ्रेशन अप जावपाचें तें सगळें करून येता भितर. आनी मागीर हांव यूट्यूब स्टुडियो जो आसा पळय न्हू तो ओपन करून बसता. म्हणल्यार म्हाजे लायक्स, कमेंट्स म्हणा, रेविन्यू म्हणा दिसाचे जें कितें आसा पळय न्हू व्ह्यूज एंड ऑल तें सगळें. मागीर आमचें दोगांयचें डिस्कशन जाता, अरे आयज इतलेच लायक येयले, आयज इतलेच व्ह्यूज येयले, हेणें हो कमेंट केलो अशें. मागीर तो सांगता म्हाका, हय आपल्यान उदक पळयलें तेन्ना अशें आशिल्लें तशें आशिल्लें. सो आमचें एक 10 मिनटाचें हें न्हू हांगासर डिस्कशन आसता. आनी तेज्या नंतर न्ही म्हाजो मेन क्वेशन जो आसता पळय न्हू हेका तो म्हटल्यार असो की आयज ब्रेकफास्टाक कितें करूं रे, हो क्वेशन आसता. आनी तेजें रिप्लाय आसता, पळय तुका कितें करपा दिसता तें कर. हेंच आमचें म्हणल्यार सकाळचें जें आसता पळय न्हू हें आमचें कॉमन डिस्कशन आसता.
तर हांगासर मागीर आमचें डिस्कशन जालें उपरांत न्ही एक 10 मिनटां हांगासर इन्वेस्ट केली की ना आमी वता मागीर दोगांय आपआपल्या कामाक इन सेन्स हो वता भायर तेजें फुलां काडपाचें काम आसता जावं टँकांक उदक लावप मोटर ऑन करून तें सगळें तो आपलें कितें करता भायर वचून आनी म्हाजी वाट आसता ती किचनान सो किचनान येवन म्हाका न्ही हांगासर ब्रेकफास्ट रेडी करपाचो आसता तर आयज न्ही ब्रेकफास्टाक हांव हांगासर करता कांदा पोहा जावं फोडणेचे फोव आमी जेका म्हणटा बटाट फोव जे म्हणटा पळय ते करताले आनी एवरी डे न्ही जेन्ना हांव ब्रेकफास्ट करता पळय तेन्ना म्हाजी गडबड ही चालूच आसता कित्याक की म्हाका बेगीन ब्रेकफास्ट करून हेका दिवपाक जाय आनी मागीर हेजो वचपाचो टायम आसता न्ही सो तेका लागून आयज हाणें म्हाका सकाळ फुडेंच पयलींच सांगलें की आयज आपूण वचपाना फर्स्ट हाफाक सो आपूण न्ही जेवन वतलो अशें म्हणून दनपारां 1-2 सुमार आपूण वयतलो जेवन तर तूं सुसेगाद कर अशें म्हणून हाणें म्हाका पयलींच सांगलें तर हांगासर हांव सुसेगाद म्हाजी कामां करतालें नाजाल्यार कितें जाता एक न्ही सर्टन टायम जो आसता पळय तो सेट आसता लायक एक 7:15 म्हळ्यार म्हाजो ब्रेकफास्ट रेडी करून जावूंक जाय मागीर हेका ब्रेकफास्ट करून न्हावन आपली पुजा बिजा करून रेडी जावन हो वता 9-9:30 म्हटल्यार सो सर्टन एक कामाक न्ही एक टायम असो फिक्स आसता सो त्या टायमा भितर तें काम जें आसा पळय तें कंप्लीट करपाचो म्हाजो टार्गेट आसता सो आयज तशें कांय नाशिल्लें आयज सगळें सुसेगाद सो हांगासर हांवें ब्रेकफास्ट रेडी केलो हेका हाडून दिलो हो म्हाजी वाट पळयत बशिल्लो तर आयज हो वचपाचो ना न्ही म्हणून सुसेगाद केलो हांवें नाजाल्यार एवरी टायम हांव ब्रेकफास्ट रेडी करून हेची वाट पळयता की हो आपलें काम करून येतलो आनी ब्रेकफास्ट करतलो म्हणून सो हांगासर बसून आमी दोगांयनी ब्रेकफास्ट केलो थोडेशें टायम जो आसा पळय तो स्पेंड केलो असो खूब कमी टायम मेळटा सकाळ फुडें बीन की आमी सुसेगाद बसून मातशें उलयता जावं 1-2 खबरो ज्यो आसा पळय त्यो डिस्कस करप हें न्ही खूब कमी अशें जाता तर आयज हो आसा न्ही म्हणून सो आमकां मातशें बसून उलोवपाक एनऑल मेळ्ळें आनी मागीर कितें एकदां आतां ब्रेकफास्ट रेडी केलो आयदनां ही पडटाच च्यायेचीं आयदनां रांदलेलीं आयदनां चॉपिंग केल्लें आयदनां सगळें आसताच सो ती आयदनां जी आसा पळय ती धुवन काडप हें म्हाजें पयलीं काम म्हाका सिंकांक न्ही एक सुद्दां आयदन अशें करून दवरुपाक आवडना रांदता सुद्दां न्ही जितलीं आयदनां पडटा पळय तितलीं हांव धुवत रावतां घासत रावतां सो पयलीं हांगासर आतां ब्रेकफास्टाची जी आयदनां आसा पळय ती धुवन काडली सो तेदो म्हटल्यार हो आपलो शावर घेवन देवाची पुजा बी करतलो न्ही अशें म्हणून तर हो आयज का वचपाचो नाशिल्लो तर ब्रेकफास्ट केलो आनी गेलो आनी हो मोबायल घेवन भायर बसलो सो हांव म्हाजें जें कितें भितरलें कामां आसा पळय ती सगळीं करीत रावलीं मागीर हो न्ही थोड्या टायमान शावर घेवपाक गेलो सो हांवें म्हटलें हो शावर घेता म्हटल्यार हांव कितें करतलें सो लंच जें आसा पळय न्हू लंच जें आसा पळय तेजी तयारी करया अशें म्हणून आनी आयज न्ही हांवें चणे घातलेले रोस करपाक आयज वेज न्ही सो भिकणां आसलेलीं म्हाजे कडेन पणसाचीं भिकणां सो ती घालून रोस करया असो म्हटलें आनी चणे घातलेले तर पयलीं कुकर लावन घेतलें सय घातली आनी मागीर सय जी आसा पळय ती भाजून घेतली हांव शावर घेवन येता म्हटल्यार सय जी आसा पळय भाजलेली ती थंड जातली न्ही सो मागीर रोखडोच मिक्सर लावपाक मेळटलो अशें म्हणून आनी म्हाजें हांगासर हें इतलें सगळें काम जाता म्हटल्यार म्हाज्या घरच्या भटांनी देवाची पुजा बी करून जाली म्हटल्यार न्हांवून येवन हेणें देवाची पुजा बी केली सो मागीर म्हटल्यार चल हांव बी न्हांवून घेता मागीर एकदां न्हालें की ना मातशें बरें फ्रेश अशें फील जाता न्ही अशें म्हणून आनी माथ्यार जेन्ना न्हांवपाचें आसता केंस जेन्ना धुवपाचें आसता पळय तेन्ना बेगीन न्हालें न्ही मातशें बऱ्याक पडटा सो नाजाल्यार मागीर कितें लेट न्हालें आनी केंस मागीर ते बेगीन सुकनात अशें म्हणून आनी म्हाजे केंसांक तर सुकपाक खूब टायम लागता सो पयलीं हांव न्ही हांगासर शावर घेवन येयलें केंस म्हटल्यार पयलीं मातशें ड्राय करून घेवया हेअर ड्रायरान मातशें सुकून घेवया आनी हांव कितें करता हेअर ड्रायर जेन्ना यूज करता पळय तेन्ना कंप्लीट अशें केंस जे आसा पळय ते सुकून घेयना मातशें वयल्या वयर न्ही हेअर ड्रायर मारता तेजें उदक गळटा पळय न्हू तें तितलेंच गळपाक जायना इतलेंच म्हागेलें इंटेंशन हेअर ड्रायर मारपाचें ते सगळे केंस ड्राय जाया बसून हांव मानना केंस डॅमेज जाता न्ही सो तेका लागून आनी मागीर देवाक पांयां पडून देवाचें जें कितें आसा पळय तें करून घेता हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग तर कशी आसात तुमी सगळीं आय होप तुमी सगळीं बरी आसतली आनी आमी बी बरी आसा एकदम मस्त अशी तर आयज वार कोण रे थर्सडे न्ही तर आयज न्ही थर्सडे आनी आतां तुमी म्हणटाले हांव कोणा कडेन उलयता काय म्हणून हांव हेचे कडेन उलयतालें हो आसा कितें करता नाकटां काडटा तर हो आसा आयज घरा कडेन खूब तेंपान असं म्हणटा आयज म्हळ्यार मॉर्निंग हाफाक आसा हो घरा कडेन तर आयज थर्सडे ऑलमोस्ट 11:15 सुमार जाले सकाळची आनी जशें की तुमी म्हळ्यार व्हिडिओन फुडें पळयलाच की म्हाजें मॉर्निंग रुटिनाचें जें न्ही ऑलमोस्ट मोर देन हाफ अशें न्ही काम जें आसा पळय तें जाल्लें आसा तर न्ही खुबशे अशे कमेंट आशिल्ले की डेली रुटीन जो आसा पळय न्ही तुजो तो दाखय अशें म्हणून
खूप जाणांनी कमेंट केले खूप फावटी की डेली रुटीन दाखय अशें म्हणून. तर खूप दीस जाले चिंत्तालें की आयज करया फाल्यां करया आयज करया फाल्यां करया अशें करून करून खूप दीस जाले चिंतत आसा. शूट करप काय जायच ना. म्हळ्यार कितें जाता सकाळ फुडें उठले त्या बरोबर पटपटीत कामाक लागतलें आनी मागीर एकदां कितें काम करपाक स्टार्ट केलें न्हू मागीर अशें दिसतालें अरे हे सकाळचें हें काम तर जालें आतां आनी कितें रुटीन व्हिडिओ शूट करूं तर फाल्यां करया अशें करून फाल्यांरच पडटालें. तर फायनली ते आयच्या दिसा मुहूर्त लागलेलो आसा रुटीन व्लॉग जो आसा पळय तो तुमच्या वांगडा शेअर करपाक. एक्चुअली फूल डे रुटीन न्ही एक व्हिडिओन शूट करप पॉसिबल ना हेकाच लागून की तुमकां वाज येतलो इतलो व्हडलो व्हिडिओ पळोवपाक. फूल डे रुटीन जर शेअर करपाक गेलो न्हू ऑलमोस्ट 30 to 40 मिनिट्साचो व्हिडिओ जातलो. सो इतलो लॉंग व्हिडिओ तुमकां बी पळोवपाक बेजार येतलो न्ही. सो ताकाच लागून म्हटलें चल 2 पार्ट करया व्हिडिओचे मॉर्निंग टू आफ्टरनून रुटीन आनी आफ्टरनून टू नायट रुटीन अशें म्हणून. तर सद्याक मॉर्निंग टू आफ्टरनून रुटीन जो आसा पळय न्हू तो तुमी म्हाजो पळयतात आनी आफ्टरनून टू नायट रुटीन जो आसा पळय न्हू तो मागीर येतलो. तो आयच्या दिसा कंटिन्यू शूट करपाना आनी 1-2 दिसांचो आसा पळय तो शूट करून तुमकां दाखयतलें हांव. तर मॉर्निंग रुटीनाक सकाळच्यान आतां म्हणल्यार जी कितें म्हाजें कामां जाल्यां जी मेजर थिंग्स हांव करता पळय न्हू मेजर अशी कामां ती तुमच्या वांगडा हांवें शेअर केल्या. म्हळ्यार अशें ना की डिटेल सगळें शेअर करपाक गेलें न्ही खूब व्हडलो व्हिडिओ जातलो. सो तुमी बी इरिटेट जातली की हे कितें बारीक बारीक सगळें दाखयता का म्हणून. सो ट्राय केला की मेजर थिंग्स जी आसा पळय ती कवर करपाक. तर जशें की तुमी पळयलात म्हाजो शावर जालो देवाचें बी काम जालें हो आशिल्लो देवाची पुजा बी हांवें सगळी केली आनी आतां न्ही थोडेंशें रांदपाचें उरलां. कुकर लावन दवरला सोय कातून भाजून बी दवरला. आयज न्ही रोस करता हांव चण्याचो भिकणां घालून पणसाची भिकणां घालून न्ही चण्याचो रोस करता. त्या दिसा जे हाडलेले पळय घरे तेजी भिकणां आशिल्ली तर म्हटलें आयज ती घालून रोस करया अशें म्हणून. तर तो रोस करता आनी आतां कुकर बी लावन दवरला जस्ट न्ही मिक्सर लावपाचो ग्रायंड करपाची मिरसांग आनी घालपाची. तर रोस जातलो आनी आदन दवरता शिता. सो जालें आनी पळयता भाजी बी कांय करपाना हो काय खायना हो आयज म्हणटलो आपूण नॉनवेज खाता तुजें वेज कितें आसता तूं पळय म्हणटा. ताका लागून आनी कांय करना मागीर पळोवया कितें करपाक दिसलेलें केलें. सद्या तर इतलेंच अशें डिसायडेड आहा करपाचें. का पळया टाका टुकू चालूच आसा. सो आनी म्हाजी ही झाडां पळयात काय बरी जाल्यार ते उठ रे पळय पप्पल कलरची झाडां पळय हांगा दवरलेली बरी दिसता न्ही. आनी हांगची हांवें कट केल्ली ती आतां मातशी म्हळ्यार जेन्ना म्हळ्यार व्हड जातली तेन्ना मागीर बरें दिसतलें नाल्यार अशेंच बुरशें अशें दिसता. चलात तर आतां वता हांव किचनात जो कितें रुटीन म्हजो मुखारलो आसा पळय न्हू फुडें तो कंटिन्यू करता. तुमी बी पळोवन घेयात आनी हांव वता आतां किचनान जें कितें काम आसा पळय रांदपाचें तें कंप्लीट करून घेता. तर हांगासर न्ही बाकीचें रांदपाचें काम चालू आसा. तर पयलीं म्हटलें हेका न्ही कॉर्न चाट करून दिवया म्हणून काल हांवें केल्लो न्ही हेजे खातीर दवरलेले हांवें थोडे. हॅलो अळण्या बरें जाल्यार लिंबू हाडूं. अळणी आस खंय अळणी मीठ आनी लिंबू घालून हाडलो. बरें लागता. गरम तिखट चटपटा मार्केटा मेळटा तशें. मेरे हाथों में तो जादू है. डेफिनेटली होना भी चाहिए म्हळ्यार कितें कंपल्सरी आसा तें. हांव कितें तुजे भशेन बाय प्रोफेशन हें शेफ. चल मागीर अर्देशें रांदपा उरल्यार रांदून येता. आनी मागीर कितें परत किचनान येवन जी कितें उरलेली कामां आसा पळय न्हू ती कंप्लीट करपाची. काम अर्दवट सोडून बसप न्ही
म्हळ्यार म्हाका अशें पटत ना जें कितें काम हातीन घेतलां तें सगळें कंप्लीट करपाचें मागीर सुसेगाद बसपाचें अशें नाजाल्यार पयलीं सुसेगाद बसून न्ही मागीर रेस्ट बिस्ट घेवन जालो की ना मागीर कामाक हात घालप हांव अशेंच काम करता एक तर सकाळ फुडें ब्रेकफास्ट जालो की ना मातशें बसता रेस्ट घेता आनी मागीर 11 साडे 11 कामाक लागपाचें नाल्यार एक तर सकाळ फुडें कामाक लागलें न्हू जाल्यार तें काम जें आसा पळय न्हू कंप्लीट करून मागीर बसपाचें म्हागेलें काम करपाचें हें जें आसता पळय तें अशेंच आसता हांव अशेंच काम करता तर जी सय हांवें भाजून दवरलेली पळय न्हू ती म्हणलें पयलीं मिक्सराक लावन घेवया आनी मिक्सर थंय चालू केलो आनी ह्या वटेन आदन तापलें सो तांदूळ जे आसा पळय न्हू तें धुवन घालून घेतलें हितूर सो दॅट म्हाजो सायडीन रोस करून जाता म्हळ्यार शीत बीन जातलें न्ही अशें म्हणून शीताचें व्हडलें चड टेंशन कांय आसना आनी न्ही म्हाका फाटल्या दिसांनी न्ही कमेंट केले जेन्ना हांव अशें रांदता ते बी व्हिडिओ दाखयल्ले पळय न्हू तेन्ना की तूं कुकरानूच रोस करता काय म्हणून तर हय समटायम्स न्ही हांव कितें करता कुकरानूच करता एकदां कितें करता ते फोडणी बी घालता पळय न्हू तेन्ना तोपान ओतून काडटा जें कितें कुकराक लायता पळय न्हू आमी चणे बीन ते नाजाल्यार मोस्टली न्ही हांव अशें करता जे हितून फोडणी बी घालपाची आसना पळय न्हू तेन्ना कुकरान शिजयता पळय तितूनच सय वांटून घालता आनी तितूनच शिजयता आनी मागीर दनपारचें जेवण जालें की ना मागीर तें बारीक तोपान बीन काडून दवरता सो तेजी क्वॉन्टिटी कमी जाता न्ही तेन्ना तर आयज बीन हांवें तशेंच केलां कुकरानूच जें आसा पळय न्हू हांवें हांगासर रोस करून घेतला आयज हांगासर फक्त शीत आनी रोस करपाचोच पयलीं म्हटल्यार म्हाजो प्लॅनिंग आशिल्लो फक्त शीत आनी रोस करतलें म्हणून कित्याक हेजें नॉनवेज आशिल्लें हो नॉनवेज खातलो न्ही अशें म्हणून बट मागीर सडनली न्ही म्हाजो प्लॅन जो आसा पळय न्हू तो चेंज जालो तर हांगासर न्ही फायनल प्रिपरेशन जेवणाची चालू आसा म्हटल्यार बैंगन जें आसा पळय न्हू तें हांवें फ्राय करपाक घातलां आनी तुमी पळोवपाक शकता कितले मोठे मोठे पीस जाले तेजे तर आनीक न्ही 2 ते 3 मिनटां भितर हे बी जातले फ्राय करून आनी मागीर जेवपाचो प्रोग्राम तर आयज न्ही हो घरा कडेन आसा आनी हेजी वाट पळोवपाची बी गरज ना जाल्यार हो येतलो आनी आमी जेवतली म्हणून तर जेवन घेता पटापट हेका बी वचपाक जाय मागीर 2 म्हटल्यार वतलो तो तर एग जालें सारकें एक्झॅक्ट एग जालां आनी हांव आतां हांगासर आयलां किचनान वाडपाक लागून हे फ्राय जातले वाडटा म्हणल्यार न्ही हे बी भाजून जातले तर तेच्याच वांगडा आयचो हो मॉर्निंग टू आफ्टरनून रुटीन जो आसा पळय न्हू तो बी हांगाच एंड करता आनी तुमी आतां जो म्हाजो रुटीन पळयला पळय तो मेजर थिंग्स जे कितें मेजर थिंग्स हांव करता सकाळचे आनी रातचे म्हळ्यार रुटिनान येता पळय न्हू ते आनी हेच्या वांगडा न्ही आनी थोडीशीं कामां आसा जी हांव एक्स्ट्रातली बी करता म्हळ्यार डेली अशी आसना लायक मॉप मारप जे डेली मारना अल्टरनेट डे एवरी अल्टरनेट डे अशें आनी सेकंड थिंग म्हटल्यार कपडे आसतात थोडे मशिनान लायता थोडे हातीन धुवपाचे कपडे आसता व्हायट कपडे जावं न्यू ड्रेस जे आसता पळय ते बीन हांव हातीनूच धुता कलर बी वता न्ही अशें म्हणून तर तें सगळें काम आसता तें काम जें आसा पळय न्हू हातीन कपडे धुवप मशिनान कपडे घालप वयर व्हरून सुकपाक घालपाचें मागीर ते काडून हाडप मॉप मारप हें सगळें काम जें आसा पळय तें आयच्या दिसाक ना मे बी तेका लागून तुमकां काम जें आसा पळय तें इजी आनी थोडें अशें दिसता आसत सगळींच कामां न्ही डेली थोडीं कामां अल्टरनेट डेज आसता मॉपिंग बिपिंग न्ही सो तेका लागून तर आयचे दिसाक जे कितें म्हाज्या वांगडा जालें आयच्या दिसाक जें कितें हांवें काम केलें पळय तें तुमच्या वांगडा शेअर केलां आय होप तुमकां आयचो व्हिडिओ जो आसा पळय तो आवडलो आसतलो आनी म्हाजी तिकळी न्ही जस्ट घामाचेर पडली दिसता आतां तर वाडून घेता जेवन घेता आमी आनी तुमकां न्ही सगळ्यांक फाल्यां परत मेळपाक येता आनी एक नवो व्हिडिओ घेवन सांजचे 6 वरांचेर तो मेरेन म्हाजे व्हिडिओ अशेंच पळयत रावा जर तुमी चॅनलाचेर कोणी नवे आसा जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरनाका व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक कमेंट शेअर करात चला तर फाल्यां मेळया सांजचे 6 वरांचेर आनी एक असोच नवो आनी इंटरेस्टिंग असो व्हिडिओ घेवन तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग बाय बाय